सगळ्यांक येवकार काल आम्ही सीएमाची एक बायट पळयली आनी तितून सीएमान सांगलें की जे युनिटी मॉलाक चिखलकार प्रोटेस्ट करता ते तेंच्यानी आपल्या कडेन येवचें आनी डिस्कस करचें आनी सांगचें कित्याक ते प्रोटेस्ट करता. आमकांय बरें दिसलें की सीएमान आपलें तोंड उगडलें. इतले दीस तो कांय सांगनासलो, उलयनाशिल्लो. 9 दिसाचो हंगर स्ट्रायक ताका दिसोंक ना आनी जी पयर आमची महासभा जाली सभेच्या नंतर तिणें आपलें तोंड उगडलें. मदीं ताका क्लियर जाता की आमी हेजेर विचार करतले आनी केन्ना मेळपाचें तुका आनी कशें फुडें मेळपाचें, कशें डिस्कशन करपाचें हेजेर आमी विचार करून डिस्कशन करून सगळे जाण विलेजर्स मेळटले आनी तुका कळटलें. मात ताका एक क्लियर करूंक सोदता हो मुवमेंट आतां खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीचो न्हू. हो विलेजरांचो मुवमेंट, एक चिंबोलकारांचो मुवमेंट. आपली जी आवय आसा, आमची जी तयार लेक आसा, जिवन दायला तिका राखपाचो एक मुवमेंट आसा. आनी जर आमी पॉलिटिकल करपाक जाय आसलें जाल्यार आमी झडपी इलेक्शनाच्या पयलींच हो मुद्दो करतले आसले. दुसरी गजाल म्हणल्यार तो म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते तुमी अपोज कितें करता. आमच्या चिंबला गांवांत बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडा. आमच्या चिंबला गांवांत तुमी ग्रावंड हाडा, आमच्या चिंबला गांवांत तुमी स्कूल हाडा, आमच्या चिंबला गांवांत तुमी हेल्थ हाडा, आमच्या चिंबला गांवांत तुमी मार्केट हाडा, कम्युनिटी सेंटर हाडा. हे सगळे दुसरे जागे आसा ते तुमी हाडा. बट असले प्रोजेक्ट नाका, विनाशकारी प्रोजेक्ट जे प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल तुमी तळ्या कडेन इतले लागीं हाडटा. जी आमची वेटलँड आसा जे तुमी मॅपींग केला म्हणटा ते मॅपिंगेन तुमी इन्फ्लुएन्शियल झोन कितें आसा तो अजून मार्क करूंक ना आनी तळ्या कडेन तुमी असले विनाशकारी प्रोजेक्ट हाडटा आनी सगळे परमिशन आसा म्हणटा. हांव सीएमाक सांगूंक सोदता ग्राम सभेन हेजेर 3 रेजोल्युशनां पास केला. सो ग्राम सभेचे अपोज केला, हितून प्रोजेक्टाक अपोज केला. ग्राम सभेचे एका परमिशन ना. परत मागीर पंचायतीन एका परमिशन दिवंक ना, फायल रिजेक्ट केल्ली. तुमी तुमची गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंटा BDO आनी DOPक यूज करून एका पंचायतीक लायसन्स दिवपाक लायला. ते लायसन्स इनवॅलीड आसा. कोर्टान तेजेर डिस्कशन चालूच आसा. सीएमाक सांगूंक सोदता की तुका जर आमची चिखलकारांची भावना दुखोवपाची ना जाल्यार तुजें मन बदलता जाल्यार तुवें हांगा येवचें, आमची विचारपूस करचें, ना की आमकां बुकेक मारचें आनी आमचे स्ट्रायक आहा तो फोन घेवचो. आनी तूं सदांच म्हणटा की तुजी भावना आनी सामाजीक नाते आनी भावनीक नाते जे ट्रायबल्सां कडेन आसा तर ते नाते तुवें टायम आसा नाते तुवें पाळपाचें आनी तुवें दाखोवपाचें तूं खरोच गोंयचो CM म्हणून.